घर तुझें न्ही कितें जालें तें कांयच कळना म्हाका तें कितल्यांक सुमार हें जालें 7:30 7:30 तूं घरा आशिल्लो ना हांव घरा नासलो बायल मिटिंगेक गेल्ली हांव हांगाच आसलो वयर आसलो मागीर हे कोण शेजारी येयले म्हाजे सगळे आनी तेंच्यांनी म्हाजो उजो पालयलो आनी हें केलो मातसो हेल्प केलो म्हाका न्हय पण कितें जालें शॉर्ट सर्क्यूट जावं काय कसो उजो घरांत पेटोवन दवरलेलो तसो सांगूंक शकना फ्रीज गेलो सगळं काबार एक फ्रीज गेलो आयदनां गेली कपडे सगळे एकूच कपडो सगळे आनी मिक्सर घरान सगळे ओके म्हणजे घरांतल्यो सगळ्यो वस्तू जळ्ळ्या आनी तुमी त्या वेळार घरान कोण नाशिल्लीं ओके म्हणजे सादारणसो कितलो लॉस जाला तुका आतां कितले लाख सुमार फ्रीज म्हणजे 20,000 न्ही आयदनां ओके म्हणजे बरोच लॉस जाला आनी घरान कितें आलमार बी तातूंत कितें भांगर जावं पयशे कितें अशें आशिल्लें चावीच गावना लासली सगळी भितर ती लासल्या भितर कपडे बिपडे कितलेशे कितले आसले गो कपडे म्हटल्यार सगळेच कपडे आसले तेंचे सगळे नासले तेंचे कांयच कपडे उरवंक आलमारीतले सगळे ओके आमी घरा कडेन आशिल्लीं आनी ती नाशिल्लीं ती मातशी भायर सरलेलीं आनी आमी तुमच्यान ताजें एकूच घर फाटल्यान न्हू आमच्या फुडल्यान ओके हय आमी म्हणलें कितें आतां कितें वास येता अशें म्हणून पळयल्यार म्हाजें हें सगळें चॅक केलें पळय आमच्या हितून रुमान कांयच कोणाचें हें करना मागीर हांव फाटल्यान येयलें फाटल्यान येयल्यार सगळो उजो सगळो हें आतां रुमो सगळो आनी काळोख सगळो जाला मागीर आमकां कितें जाता आनी ठो ठो करून आवाज येता कसलो आवाज येता तो कळना जालो मागीर हांव हेंकां उलो मारपाक लागलें आतां ही आतां कितें जालें तें कळना आतां ती लासली काय कितें जालें म्हणून कळना जालें म्हाका म्हणून हांव मारीत हांव तेगेले आतां मिटिंगेक खंय गेलेलो म्हणून थंय गेलें हांव आनी तेगेले ती बायल थंय आशिल्ली ताका उलो मारलो हांवें आनी ताका रेश्मा म्हणलें तूं यो म्हणलें कितें तरी जालां हांगा तें म्हाका सगळीं येयलीं सगळीं शेजारी सगळीं येयलीं मिटिंगेची हें ती सगळीं घाटियान तेमी सगळीं येयलीं आनी ते मागीर सगळें बॅरलांचें उदक आशिल्लें तें हें करून बॅरलाचें उदक आसून बरें सारवार जालें आनी सिलिंडरूय आशिल्लो थंय सिलिंडर तो हें करून हेल्मेट सायडीन येयलो तो हें जाल्यार आमी सगळ्यांनी सगळें घर आमचें लासता आशिल्लें दिसता मागीर तें कितें जालें सगळें हें केलें घाटियांनी तें आनी आमी सगळें ते शेजारची बायलो येयल्यो उदक सगळें पंप हें मारलें पायप मारलें तेणें पालन जालें हें करून मागीर सगळें तें हें जातकीर मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो तो येयले रोखडेच ते पयलीं आमी सगळें पालोवन सगळें हें केलें आनी ते येवन मागीर ते फायर ब्रिगेडीचे आयले मनीस मागीर हय येयले ते कितल्यांक सुमार आयले ते 8 सुमार येयले ते आनी उजो कितल्यांक लागिल्लो तो 7 बी आसतलो तो बट तांकां पयलीं कळनाशिल्लें ना ते आशिल्ले पूण ते गाडी ते घेवन खंय तरी गेल्ले ना म्हणून लेट पावले एक वर लेट पावले हय ते लेट पावले ते सर आमी सगळ्यांनी मागीर तो उजो पालयलो आतां